नॅशनल गेम्सात गोंयचो दबाजो चालूच, मेडला पावली तिसार। संजना प्रभू गांवकाराक स्विमींग 200 मीटर बॅकस्ट्रोकात, शृंगी बानेकाराक 4x100 मेडलीत कांश्या पदक। कांय राजकी पक्ष राजकी स्वार्थाक देशाच्या अखंडते आड, लोकांनी सादूर रावन उदरगतीक तेंको दिवचो। एकता दिसा मोदीचो उलो, देशभर गोंयांतूय एकता दिसाच्यो कार्यावळी। तरणाटे एकठांय येवन खंयचेय ध्येय गांठूंक शकता, मेरी माटी मेरा देशान दाखयलें। प्रधानमंत्र्यान कर्तव्य पथार अमृत कलशा बरोबर मेरा युवा भारत केलो लॉन्च, अमृत वाटिकेची बुनियाद। पणजी मांडवी 4 कसिनोंचेर तशेंच ऑफशोर कसिनोंचेरूय ईडीचे छापे, कांय कसिनोंचे ऑनलायन वेव्हार म्हणून कागाळ, कसिनो स्टाफ गिरायकांची चवकशी। आमचे आयफोन हॅक करतात, ॲपला कडच्यान अलर्ट, विरोधकांचो दावो, राहुलाचो मोदी सरकाराचेर हेरगिरीचो आरोप। सरकार म्हणटा ॲपलाचो 150 देशांनी अलर्ट, तरी चवकशी करता। लिकर स्कॅमात आपाचो मुखेली दिल्लीचो मुख्यमंत्री केजरीवालाक 2 नोव्हेंबराक हाजीर रावन ईडीचे समन्स, पैशांचो आपाचो राजकी प्रचाराक वापर, ईडीचो दावो। साउंड पोल्युशनाचेर नियंत्रणाक दर्यादेगांनी पुलीस, ऑनलायन नॉयज मॉनिटरींग, प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचो अध्यक्ष म्हणटा प्रत्येक सेकंदाचो रिपोर्ट मेळटा। गोंयच्या हुर्रा कावी आर्टाक जीआय टॅग मेळोवंक सरकाराचो यत्न, 10 उत्पादनांक मेळ्ळा टॅग, 10 अर्ज पेंडींग, आनीक 10 अर्ज जीआय स्टेट नोडल ऑफिसर। आणि भारताच्या फुटबॉल इतिहासातलो आदलो football tournament Goa police football cup 10 ते 19 नोव्हेंबर मेरेन, जैतिवंतांक 2 लाख 5 फूट 5 इंच सिल्वर ट्रॉफी, सर्तीत 16 टिमी।